पांतूळ उदेताना काळजांतले उद्गार सोडटा आयच्या दिसाक जेसूर बुजो तुका दुनियान ते भेटयता दिसा पांतूळ उदेताना काळजांतले उद्गार सोडटा आयच्या दिसाक जेसूर बुजो तुका दुनियान ते भेटयता संकोष्टांनी सोदता तुका उस्क्या कोंतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळी कोडेन सोदता तुका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. प्रिदेच्या बणी भावनो, आयच्या दिसा खातीर देवाक दिनवासतना आयज खेरीत भाशेन आमकां भावार्थान मागूंक तो आमकां उलो कोत्ता. भावार्थान केल्लें मागणें तो केन्नाच बेऱ्या कानार घालिना. आयज आमी निती आनी शांती खातीर भेटयलेलो आयतार आमी पाळटाव. आमी देवाचे सुमुती प्रमाणे आमचें जिवीत जिवंक निती खातीर वावरूंक आनी ह्या समाजान बरेपण हाडूंक आमचो भावार्थ देवाचें धरूंक ताची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर परिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो प्रात, ओ म्हजो प्रात, ओ म्हजो बोव्हडलो प्रात. ह्या पासत बायंती सदांच आंकवार मारयेक सगल्या दोतोरांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोद कर म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परिदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सोरेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोर परिदार देवा बाबाक आमी तुका नमस्कार कोत्ताव. आमी तुका दिन वाचताव. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाची शेलये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सगल्या पासत आमी मागुया. सगळे आमचे आवडे बापाक ह्या मिसाच्या बलिदानांत उबारुया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुजो मोग कोत्तोल्यांक दिसोन आसलेली व्हडटी देणी तूं तयार कोत्ताय. अदीक आमी तुजो मोग कोरच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय. हे परी आमचे आशे व्हडटी तुवें बासायलोली देणी आमकां फावो जाव. आमी मागता आमच्या सोम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवत चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप.
सर्वेस्पर अशें सांगता, नीत सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडापें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताच्या नांवाचो मोग करूंक, ताची चाकरां जावंक, भोगतीन ताच्या पांयां पडटात त्या परक्या मनशांक मुणगे 7वो दीस बसताय नासतना पाळटा तितल्यांकूय आनी म्हज्या कोरारा प्रमाणें जियेता तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्यांच्या घरान संतोसायतलो. तांचे होम आनी योद म्हजे वेदीर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या घराक सगल्या परजांक मागण्याचें घर म्हूण वळखतली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, राष्ट्रां तुका वाकाणून देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. आनी एक फावट म्हणोया, राष्ट्रां तुका वाकाणून देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलाबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे परी मनीस पृथ्वीमेर तुजे वाटो वळखतले. तूं एकलो सर्वंडार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. आमचो जबाब, राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. राष्ट्रां मुरगोठूं संतोसाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याया प्रमाणें जोडटी करताय, निती प्रमाणें करताय परजांची म्हणसुबी. पृथ्वीच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. आमचो जबाब, राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगली पृथ्वी ताच्या पांयां पडूं. आमचो जबाब, राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमकां विदेशांक सांगता, हांव विदेशाचो धर्मदूत आनी म्हज्या मुणयारपणाचो मान हांव राखतां. पूण हातूंत म्हजो हेतू असो की म्हज्या रोगताच्या भावां भयणींक तुमची देख घेवचे आशेन भरची आनी हे तरेन तांतल्या थोड्यांक तरी सरवण मेळोशी करची. तांकां भायर आयलेल्या फाराक संवसाराक बोगसणें फावो जातलें म्हणटच तांकां भितर काडून कितें घडटलें जाणात? मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपणूच म्हणूं येत. आपणें दिल्ल्या देण्या विशीं तशेंच आपणें केल्ल्या आपोवण्या विशीं देवाचें मन बदलना. तुमी एका काळार देवाची कुशी पाळी नासल्यान, पूण आतां तांणी ताचें आयकूंक ना देखून तुमकां ताची काकलूत मेळटली. तशेंच ताचें आतां आयकनात तीं तुमकां काकलूत मेल्ल्या ती पळोवन आपुणूय काकलूत जोडूंक पावतली. समेस्तांची दया करचे खातीर देवान समेस्तांक आपल्या आज्ञाचेर आड वचूंक निर्मिलें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Hallelujah,
जेजू स्वर्गा राजाचें शुवर्तमान परगोडटालो आनी लोकां मदें सगल्या जिनसांचो पिडा रोग बरो कोत्तालो. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. माथ्या परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोमिया. जेजू थंयचो भायर सरलो आनी थीर सिडोनाच्या प्रांतांत कोडसरून गेलो आनी कानाची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन अशी बोब मारूंक लागली, सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कोर. म्हजे तुवेक देंवचार जबर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका जाप दिली ना आनी लागीं येवन शीस ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कोर आनी धाड, ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें पट्टी पाडून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल घराण्याच्या सांडलोल्या शेळयांक सोरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सरपोटली. तिणें मागलें, सायबा म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचें खाण काडून चुण्याच्या पेट्याक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाचे मेजावेले दोनीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. तेन्ना पट्टी पाडून जेजून तिका म्हणलें, आगे ओड तुजो भावाट, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावनो, हे गीत हांव तुमकां वाजयतां. चीत दिवन तुमी आयकोवचें. Isn't it a miracle to open your eyes in the morning, to see the golden sunrise and hear the birds sing? Isn't it a miracle to feel the gentle breeze and to see the wind dancing in the trees? Yes, it's a miracle. There are miracles every moment. That God is always present. His strength is never spent. Yes, it's a miracle to be alive and be living. Each day's a miracle with its countless blessings. हें गीत घडयेक तुमी आयकलां आसतलें. ह्या गितान आमचें आख्खें जिवीत एक मिरिकल, एक विस्मीत. आमी उठ्ठा जाल्यार नवो दीस पळयता, हो नवो दीस जाण आसा एक विस्मीत. आमचें जिवीत कितल्याच विस्मितांनी भरलेलें आसा. पूण आमी देवाक ह्या विस्मितां खातीर वाखाणटा काय? आमी ही विस्मितां अळकून घेता काय? जावं घडयेक आमी रस्त्यार वेतना आमकां कितें उपयोग जावंक शकता, पूण ह्यो आमचें जिवीत हटायता. इट्स अ मिरिकल. हें एक विस्मीत. दोन दिसा कितें ना कितें जावंक शकता, पूण तें जायना. तें जाण आसा मिरिकल, विस्मीत. प्रितीच्या भयणी भावनो, एक ल्हान भुरगें, तेस ताचें नांव. हें तेस आपणाचे मिलर फोडटा. मिलर फोडून तातूंत थोडे दुडू कॉयन्स आसलेले ते कॉयन्स मेजता
आनी थोडे कितें दुडू आसलेले पळय ते दुडू घेता आनी फार्मासीन वता. जेन्ना ते फार्मासीन वता पळय तेन्ना ते रावता थंयचो. जर फार्मासकार कोणा लागीं उलयतालो ताणें ह्या भुरग्याक पळोवंकूच ना. सुमार 8-9 वर्सांचें भुरगें तें, ताका पळयच ना. तो पळयना, ते रावले कितलोच वेळ तरी हो ताका एटेन्शन दिच ना. तेन्ना ताणें आपणाचे पांय मातशे बुडयले, तरी हो हाका खबर ना. मातशी खोंकली काडली, तरी ताका खबर ना. हें रावता मातशें चिडलें. मागीर कितें केलें, एक कॉयन काडलो, टाक करून ताचे थंयसर वस्तू आसली ती आरशाचेर ताणें मारली. पळय तेन्ना तो म्हणूंक लागलो, कितें जालां तुका? असो तापलो कहो. तेन्ना ह्याय चेडवान मातशें व्हडलो आवाज करून म्हणलें, हांव इतलें वगत रावलां, तुका दिसना हांव आहा पळय तें? हो फार्मासकार म्हणूंक लागलो, हांव म्हज्या भावा लागीं उलयतां, चिकागोसान आयला, कितल्या तेंपान तो म्हाका मेळ्ळा, म्हजो भाव आहा हांगासर. ते चेडवान म्हणलें, हांव आयला, म्हाका म्हज्या भावा पासत हांव आयला हांगासर. म्हज्या भावाक विस्मीत जाय, हांव तें विस्मीत घेवंक आयला. आय हॅव कम टू बाय अ मिरेकल. हो फार्मासकार अजाप जालो. आनी कितें विस्मीत आपूण कांय विकिना, आपूण वखता. विस्मीत आपूण विकिना. तेन्ना हे चेडवान म्हणलें, पळय म्हज्या बापायन म्हाका म्हणलां, ओन्ली मिरेकल कॅन सेव माय ब्रदर. फकत विस्मीत म्हज्या भावाक साल्वार करूंक शकता, म्हाका जाय तें विस्मीत. तेन्ना थंयसर आसलेलो तो फार्मासकाराचो भाव त्या भुरग्याक म्हणटा, कितें जालां तुज्या भावाक? तेन्ना एक भुरगें म्हणटा, म्हज्या भावाक कितेंशें जालां तकलेन, कितेंशें जालां तकलेन, कितें तरी आहा. आनी डॅडी म्हणटा, तो साल्वार जातलो जाल्यार विस्मिताच वरवीं. तेन्ना तो म्हणटा, पळय तुजे लागीं दुडू कितले आहात? ताणें म्हणलें, इतले थोडे दुडू आहात. तुका तो सुबेज जाय जाल्यार हांव सुबेज हाडटा आनी सुबेज दिता तुका. त्या मनशान, ताच्या फार्मासकाराच्या भावान ते दुडू घेतले आनी म्हणलें, पळोवया, तूं ये, हांव तुज्या भावाशी वेता. आनी तेन्ना ताणें ह्या मनशान त्या चेडवाच्या हाताक धरलें आनी तो ताच्या घरा गेलो. ताच्या घरा घेवन ताणें पळयलें ह्या भुरग्याक कितें जालां पळय तें. ब्रेन ट्युमर जाल्लो. ताणें ताका व्हेलें, पळयलें आनी उपरांत ह्या मनशान, ह्या फार्मासकाराचो भाव, तोच तो दोतोर आसलेलो, फामाद दोतोर, डॉक्टर कार्ल्टन आर्मस्ट्रॉंग, न्यूरोसर्जन. डॉक्टर कार्ल्टन आर्मस्ट्रॉंगान ह्या भुरग्याचो इलाज केलो, ताचें ऑपरेशन केलें आनी हो भुरगो बरो जालो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ही सगळीं घोडितां कितें घडल्यां पळय तितलीं ह्या भुरग्याचे आनी साची आवय बापूय नियाळटालीं. थंय गरीब आसलेलीं, तांकां दुडू नासलेले, पूण असल्या वेळार ती म्हणटात, कशे भाशेन देव तांकां मेळूंक आयलो, कशे भाशेन देवान ही विस्मीत केली तांच्या जिवितांत. इट वॉज रियली अ मिरेकल. ताचो बापूय म्हणटालो, ओन्ली मिरेकल कॅन सेव. आवय म्हणटाली, हें ऑपरेशन करपाक बापाय लागीं, आमचे लागीं दुडू नात. कितें जातलें? असल्या वेळार देवाच्या रुपान डॉक्टर कार्ल्टन आर्मस्ट्रॉंग येता आनी हें ऑपरेशन कांयच दुडू घेनासतना कोत्ता. इट्स अ मिरेकल. प्रितीच्या भयणी भावांनो, अशेंच देवान आमकां जायते फावटी देव आमकां पावला. आयच्या शेवट म्हणून पळयता, कानाची अस्तोरी, तिचे धुवे पासत प्रार्थना करता. जेजू तिचे प्रार्थना बेऱ्या कानार घालता, पूण ती ताचे पाटेन मागीत रावता. आनी हें पळोवन जेजू तिका म्हणटा, घरच्यांचें कान सुण्याक घालप सारकें न्हय, पूण ही बायल तशें म्हणप आसतलें त्या काळार, कित्याक कोण भावाट्यांक सुणे म्हणून जुदेव लोक पाचारतालो. तेंच उतर घेवन जेजू तांकां म्हणटा पळय तेन्ना, ही मेजा वयले
किसपूर सोकला पडटा पळय ती सुण्याचे पेटे खातात. ती म्हणटा आपूण ह्या पेट्या भाशेन कितें उरता तें तरी म्हाका दी. आनी तिचो बाट पळोवन जेजू अजाप जाता आनी तिणें मागलेलें देणें तिका फावो कोत्ता. प्रितीच्या भयणी भावनो, बाट्टान आमी मागणें करता तेन्ना दुबावेरेन देव आमचें मागणें आयकतात. हेंच की इसायास प्रवादी पयले वाचपान सांगता. कोणूय तो जावं, जुद्यो ओ जुद्यो न्हय, पूण देवाची सुमूत पाळटा, देवाच्या कायद्या प्रमाणे नेमा प्रमाणे चलता, आपणाचें जिवीत बरेपणान बोदता, ताका देव पावता. तर मागलेलें देव ताका दिता. फकत आमी बाट्टान मागूंक करचेचें, एकाना वस्तुरे भाशेन बाट्टान मागता ताका देव पावता. देव येता, देव मेळूंक येता. बागयोन ट्रिसा कॅलकटाची, सेंट ट्रिसा ऑफ कॅलकटा, आमी तिका मदर ट्रिसा म्हणून वखता. ती जेन्ना आपणाचो मिशनरी वावर कॅलकटा सुरू केलो पळय तेन्ना कांयच नासलेलें. असल्या वेळार ती भीक मागूंक वेता, शॉपांनी वेता, आपणाचे हात उकडून भीक मागता. थोडीं जाणां दितात तर थोडीं जाणां तिका नाकारतात. थोडीं जाणां बरें उतर दिता तर थोडीं जाणां वायट उतरां दितात. तरी आसतना सोंसणीकायेन ती भीक मागता, कित्याक तिच्या घरांत आसलेलीं लोकांक जेवण नासलेलें. तातूंत एकलो जेन्ना भीक मागता तेन्ना एकलो धोंदेकार पान खातालो पळय ते तिच्या हातान थुकता. मदर ट्रिसा कितें कोत्ता गाय, रागार जायना. त्यो हात कुशीन दवरता, दुसरो हात काडटा आनी म्हणटा हें तुवें म्हाका दिलाय तें म्हाका, पूण दुसऱ्या हातान म्हज्या गरीब भाव भयणांक म्हज्या घरांत आसात तांकां तूं दी. तिची खालतीकाय ल्हानविकाय पळोवन हो धोंदेकार दारूण काळजाचो मोवाळ जाता. आनी तिचे खालतीकाय पळोवन तिणें मागलेलें तिचें सुबेज तिणें चिंतूंक नासलें तितलें तिका दिता, जाय तें दुडू तिका दिता. ताचें जिवीत बदलता. मदर ट्रिसान आपणाचे खालते जिवितांत ताचें जिवीत बदललें. आमी जेन्ना बाट्टान मागता तेन्ना खालतीसान मागता तेन्ना देव आमकां फाव करता. प्रितीच्या भयणी भावनो, ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतना आमी आमचो बाट वाडोवन बाट्टान मागणें करूंक, निती खातीर शांती खातीर वावरूंक, ह्या समाजान बरेपण हाडूंक तोच देव आमच्या सगात आसा. ताचेर बाट धरून आमचो वावर फुडें व्हरुया. आमेन. सगळीं उबे रावया. आमचो बाट एकाच देवाचें उच्चारून सगळीं बरोबर म्हणुया. सोत म्हणटा देवा सर्पदिदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमयाक, तो पयत आत्म्या वरवीं गोरवी सोमलो, आंकवार मरीत थंय सरमलो, पोस पिला काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निपी किपिलो, तो मेल्यांतलो मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर्पदिदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत म्हणटा पयत आत्म्यांक, कातोलीक पयत सभेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें पुनोवन जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडीशी आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून ताचो आदार मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपलें गवळीक मणयारपण चलयतना सगळ्या धर्माच्या, जातींच्या, देशांच्या आनी भासांच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक तांकां जेजू सारकेलें काळीज मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी धर्माचो, जातींचो व कसलेच तरेचो भेदभाव करिनासतना दर एका नागरिकाच्या उदरगी खातीर वावरूंक आनी फावो ते उपाय घेवंक देवाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमचो समाज कसलोच भेदभाव नासलेलो करूंक सगळ्या मनशांच्या एकचारा खातीर आमी दर एकल्यान वावरूंक देवाची कृपा आमकां मागुया.
आमचे मागणे ऐकून घे बापा. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उंचांबडाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्ट वता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कश्टावतल्यांक बेगीनूच पेकवणी आनी मेल्ल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्या प्रमाण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. पो मोगल बापा, थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुज्या पुताचेर आमचो भावार्थ दवरूंक आनी भावार्थान आमी वाडूंक, निती खातीर स्वता खातीर आमी वावरूंक आमकां कृपा आनी बळ फाव कर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपरिदान देवपाक बांदत असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पळयत सुबेच्या आदवाक सरीसपर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सोरेस्परा देवाताय उबारताव. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया, वय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा, सोर पदीदारांनी सासणाच्या देवा, सोर खाल्यांनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या सोलमान दिलो आमकां ताणें सोल नवो जिवीत नवे. आपल्या कोश्टा मन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनोवन जिवनपणान जिखली आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचे. आपल्या मोहिमेवन सोर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सोर्गींची. देखून आतां सगल्या देवता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Dobaranco sordes porto, dobaranco sordes porto, sorgani संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान. उंसर्गी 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 तुका जोय जोय. ओवीत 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 ओवीत. Sorvesporace navieta taka zoy. Unsorgi
온sorgi tocasoiso ovid बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश मरोवन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान तीन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत. पातकाचे भक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मुनच्या पासत ते वारतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो गोट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे काळशीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उणो आनी सडणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सोरेस्परा आकेपती तुमचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोलीत मुखामोल पोलोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागताव. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, भाग्योन सुसे तिच्या पोती सांगाती, भाग्योन दोता, भाग्योन सुसे वास आनी सोर काली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तेचे सांगाता तुजी महिमा सोडूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सुरुंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव. तशीच आमची पातकां भुगोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुदोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक.
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतोरांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पळयत सुबेच्या बाटाचेर दिसकाल आनी तुजे गोश्यो प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं, तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमन्यावांचे मागणे. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या वतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमडीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एक वडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. अशें जावं. प्रार्थुया. कोणवाल्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटाव. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गांत ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं. ही आमी घालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. सोरेस्पोत तुमचे सव्या आसूं, तुमचे सव्या आसूं. आनी सोर परिरात देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओड उपकार. संसार सोपोऱ्यान तुमची संगाती हांव आसां. संसार सोपोऱ्यान तुमची संगाती हांव
तुझे गवाई जाया